भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकण तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी कोपार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरिल्ल्या बावार्थ्यां पासत मागणें सासनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमानता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबावलो आंकवार मरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक तो येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता. जेजू मळ्यान मागोवंक वेताना दुखेस्त आनी कंतिश्ट जालो. म्हजें काळीज दुकान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता म्हणालो तो. आपणा मुखार आसचें कश्ट मरण पळोवन जेजू इतलो कश्टलो की ताचो घाम रक्ताचे थेंबे जालो. पूण बापाचे कुशेक खाल जावन कुर्साचे वळवळे सोंसून मनशांक बाचावी दिवंक जेजू धैर्यान मुखार सरलो, कित्याक सर्गींचो बाप ताका धैर्य दितलो. आपणाक संवसारी धाडलेल्या सर्गींच्या बापाची कुशी जारी करून ताणें आपणाक करूंक दिल्लें काम सोंपोवचें. हेंच जेजूचें कान आनी जेवण जावन आसलें. आमच्या सोडवणेच्या कामांत सोडवणदाराची माता जावन भोव दुखेस्त जाल्ले भोव भाग्यवंत अंकवार मरये जेजूचे कुरपेन ह्या जिणेच्या संकश्टा मदें देवाची कुशी जारी करूंक तूं आमकां आदार दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, सोमिया जेजू खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. पिलात जेजू विशीं म्हणटा, मोर्न फावो जावचें जासलें कितेंच ताणें करूंक ना म्हूण स्पश्ट जाता, देखून हांव ताका शिक्षा लायता आनी सोडता. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी जेरबांदांनी मारूंक लायलो. पूण जेजू कातरूंक व्हरच्या बोकऱ्या बरी प्रतिभटन करिनासतना मौन रावलो, कित्याक ताच्या घाया वरवीं आमकां तो गूण करतालो. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक आनी ती सोंसी जाय पडटा. जेजून आमच्या सडवणदारान आमचे पासत आनी सोंसल्या. आमकां सोंसूंक मेळटना आमी जेजू बरी सोंसणीक जावया. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचे पूण आमच्या पातका वरवीं आतां विद्रूप जाल्ले ते मुखामळ पळोवन आकलास भोगले दुखेस्ती माये मरये, जेजूची मिस्तीक कूड कशें जेजूचे कृपेन जियेतना आमच्या आत्म्याक पातकाचे घाय जायनाशे ताळणांचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसात्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर सोम्यान जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट सणसितात. जेजू सर्गा संवसाराचो राय, देव सैबांत तो सस्नीक, सर्व पदवेदार, सर्व जाणार. ताच्या पाशांवा वेळार मनीस ताची खेळकुळां करतात, पूण जेजू मौन रावता आनी गर्वा वरवीं पडलेल्या मनशा सैंबाक ल्हानविकायेची देख दिता. सैतान ह्या संवसाराचो अधिपती जावंक आपल्या दलाल्या मुखांत्र संवसारांतली पदवी आनी मान अपारसिता. मनशाकी पोकळ दौलतेक बली करून निमाणें तांकां तो निराशी करता, कित्याक मनशांच्या वैभवाच्यो वाटो तांकां पायतात फोंडाक मात्र. पूण जेजू बरी ल्हानवीक कलतें जावन जियेतल्यांक सर्गाराजान ताच्या सिंहासनाचेर तो बसयतलो. दुखीच्या बाल्यान आत्म्यान पापसल्ले भोव भाग्यवंत अंकार मरये जेजून आमकां जोडून दिल्ले सोडवणे वरवीं कालत्या आनी बळ्या काळजाची जावंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर समी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत खुरीस व्हांवोवन वेता. जेजूच्या खांदार खुरीस दितात. खुरीस भोव चड भारादीक. जेजू फाटल्यान आमी चलुया. राय तो आमचो भोव बळादीक. वय जेजू आमचो बळादीक राय. ताजो खुरीस ताच्या अधिकाराचो राजदांडो. खुरीस घेवन कालवार पर्वताक ताणें समकाल्ली ती वाट आमकां राजमारोग. जशें जेजू आमचे सडवणे पासत खुर्साच्या राजमार्गान समकोन आमचो सासणीक राय जालो तशें आमी जेजूचे खुर्साचे वाटेन चलोवन सर्गाक पावया. हे भोव दुखेस्ती माये मरिये जेजू खुरीस वावयतना तुजें मोवाळ काळीज कुडके जाताशें तुका भोगलें पूण आमचे सडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून वावयल्ल्या खुर्साक आनी त्या खुर्साचे झाडायेक आनी नालिसायेक आमचे पाताक कारण. मोरये माये जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत खुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा आमेन। ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसात्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय। पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता। सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत जेजू कठीण वळवळून कुर्सार उमकाळ्ळो। कुर्सार उमकाळटेल्या जेजूक नियाळ्ळन साबार सांत उद्गारून म्हणटात, म्हजो मोग कुर्साक केळयला। वय जेजूचें कुर्साचें मरण आमचे सोडवणे पासत जेजून केल्लें मोगाचें बलिदान। जेजून एकच फावटी केल्ले आपल्या कुडीच्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्याव, कित्याक जेजून आपल्या कुशेन मरण सोंसलें, ताच्या दुस्मानांनी ताचें मरण ताची सोलवण म्हूण लेखलें, पूण जेजूचे पाडतीन ताचें मरण ताची जीक, देखून तो संपादलें म्हणटा आनी आपलो आत्मो सर्गींच्या बापा आदीन दिता। दुखेस्ती दुलोब मरये जेजू कुर्सार मरतना तुजी भोगणां कोण वर्णीत? जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आशिल्ले बरी आमच्याय मरणाच्या काळी तूं विनंती कर आनी सर्गींच्या बापाच्या हाती आमचे आत्मे वपसून दिवन प्राण करची कृपा आमकां तूं लाभय माये। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान रानये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी परवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेचीं बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी अंकवारी मरये, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळट आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासून विनंती कर. पवित्र माये आमा पासून विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासून विनंती कर. भोव नितळी माये आमा पासून विनंती कर. गत नातिल्ले माये आमा पासून विनंती कर. आपुट माये आमा पासून विनंती कर. मोगा पात्र माये आमा पासून विनंती कर. विचित्र माये आमा पासून विनंती कर. सुबोधनी माये आमा पासून विनंती कर. रसनाराचे माये माये, आमा पासून विनाती कर। सोडवंदराचे माये, आमा पासून विनाती कर। पोश आनी अंकवारे, आमा पासून विनाती कर। मनापात्र अंकवारे, आमा पासून विनाती कर। परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारे, आमा पासून विनाती कर। पदवेदार अंकवारे, आमा पासून विनाती कर। दयाळी अंकवारे, आमा पासून विनाती कर। विश्वासी अंकवारे, आमा पासून विनाती कर। नीतीच्या आरशा, आमा पासून विनाती कर। जनवायच्या शिरसना, आमा पासून विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासून विनाती कर। आत्मिक फलंगना, आमा पासून विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या फलंगना, आमा पासून विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आमा पासून विनाती कर। गुप्त गुलोबा, आमा पासून विनाती कर। दाविदाच्या बुरजा, आमा पासून विनाती कर। दाडियाच्या बुरजा, आमा पासून विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासून विनाती कर। सोल्याच्या आर्का, आमा पासून विनाती कर। सर्गींच्या दरवट्या, आमा पासून विनाती कर। पंत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा पासून विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासून विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या, आमा पासून विनाती कर। दुखेस्तांचे भुजावणे, आमा पासून विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासून विनाती कर। पडव्यांचे राणये, आमा पासून विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासून विनाती कर। प्रवादींचे राणये, आमा पासून विनाती कर। अपोस्तलांचे राणये, आमा पासून विनाती कर। मार्तीरांचे राणये, आमा पासून विनाती कर। अंकवारींचे राणये, आमा पासून विनाती कर। सोमेस्त संत भक्तांचे राणये, आमा पासून विनाती कर। सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले राणये, आमा पासून विनाती कर। सर्गींग घेतले राणये, आमा पासून विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासून विनाती कर। कुटुंबाचे राणये, आमा पासून विनाती कर। समाधानाचे राणये, आमा पासून विनाती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, बोगस आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, दयेन आयक आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, काकूळत आमची कर। तुजे ससायकाल हे देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंतभरीत आनी सदैवी अंकवारी। भगवंती देवाचे माये, आमा पासून विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भगवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करीसो आनी तांतू बसयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातांव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं, आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सामातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 13 वाक्य 54 तावन 58। ह्यो ओपारी सांगून जाताच जेजू थंयसो भायरसन गेलो आनी आपल्या माय शहराक फाटीं आयलो। थंय तांच्या सिनागोगांत ताणें दिल्ली शिकोवण आयकून विस्मीत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय तावन हाका ही जाणवाय आनी असर्यां करची ही पदवी? हो सुतारेचो पूत न्हय गे? मोरी म्हणटात ती हाची आवय न्हय गे? आनी जाकोबू, जुजे, सिमांव आनी जूद हाचे भाव न्हय गे? हाच्यो भयणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय गे? तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें? अशें ताका तांणी नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्यांक खंय जाल्यारय सन्मान चुकना, आपल्या माय गांवांत आनी खाशा कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां भावार्थ नातल्लो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात. देवाचें उतार हें. एका साद्या व्यक्तीन समाजेंत ल्हानशें बरेपण हाडल्यार ताका पोट जखून दुबावाच्या दिश्टीन वा विचित्र रितीन चलोवचें सहज. असलें काम ताणें करचें जाल्यार कशें म्हूण हलक्या उतरांनी हिणसून दुखोवचें आसा. राजकीय क्षेत्रांत जेका पार्तीन बरें केल्यार आनीक पार्त विरोध रावता. असले दाखले साबार आमचे मदें आसात. असलो संदर्भ जेजून साबार फावटी अनुभव केला, पूण ताका दूख भोगली जेन्ना ताच्याच माय गांवान ताचे विशीं हळवायेन उलोवन ताच्या दैवीकपणा विशयान दुबाव उसारलो तेन्ना. कोणाकी लेखिनासता सर्वांक बरें करीत गेल्लो जेजू आपल्या माय गांवान ताका केल्लो अपमान सोसून सडीत बरेपण त्या गांवाक करिनाशें मुखली वाट धरून चलता. भावार्थ क्रिस्ती जिणेचो प्रमुख वांटो. आमी भावार्थान कितें मागता तें आमचे जिणेंत फळ दिता. जेन्ना आमचे जिणेंत ल्हान वा व्हड असर्या देखता आमी खालत्या काळजान उपकारी जावन देवाचे महिमेक साक्षी जायचे. जेजूच्या पवित्र काळजाक नोवेन. ए सोम्या जेजू, तुवें म्हळाय मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बुडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय तुज्या पांया लागीं हांव सर पडोन आसा, तुज्या पवित्र काळजा तावन आयिल्ल्या आनी तुज्या नमस्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उसारिल्ल्या बसावणेचेर जिव्या भावार्थान पातयेवन म्हाका जाय असो हो उपकार हांव मागोवंक आयलां. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागों येसवादीक जेजू? तुजें काळीज जावन आसा सर्व कृपेची आनी पुण्याची सुखानातल्ली जर. तुजे कडेन न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं? तूं जावन आसाय भंडार सर्व काकुळतीचें आनी उदारपणाचें. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलाक न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बुडों? त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेता. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हजे कंतींत म्हाका बुजोवन मेळटा. दोगदोनेच्या वेळार संरक्षण, कश्टा अनवराच्या वेळार गठाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव तिरसत म्हणटा. अजापाची गरज आसल्यार तें करूंक तुका सांगता. तुवें कुशिवेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागिल्लें म्हाका मेळिल्ल्या बरीस. हे जेजू, तुजे लागचे उपकार जोडूंक हांव अदीक ना फावो म्हूण वपता, पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसाय काकुळतीचो देव, दुखेस्त आनी कलत्या काळजाक तूं इनकार करिनाय. एक बिरमोतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हणून हांव तुजे लागीं परतता. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकूंक एक वत्तायचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा कितेंय जावन तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नावाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करची म्हूण हांव केदीन सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण खाल जाता. हें म्हजें खालतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन वपून घे. म्हजे तयानी सर तुज्या रसनांतय तुज्या हुकम्यो जारी जावन दीत म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकता. हे भोव दुलोब जेजू, मनशा कुळाच्या तारोका, तुज्या मुखार खालतेपणान सरपडून आसलेल्या आमचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. तूं सर्गींच्या बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन आसाय. तुका आमी वंदिताव, तुका आमी वाखणताव आनी तुवें आमचो मोग केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिताव आनी आमकांच तुका वपून दिताव. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी संगता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता आमेन। ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया तांणी विनवणेक धाडिल्ली सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयांतळा दवरया। आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टान दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा आमेन। मानवकार मोरये देवपुताचे माये आंज बोडव्यांचे रानये आमचे व्हडशे काये आमची माय म्हूण दाखय आमकां मोगान वागय देव भिरांतीन वाडय जेजू सरशीन पावय मागता तुजी ससाय आमची विघ्नां निवराय आमच्यो ताळण्यो दावडय जैत व्हरूंक दी गटाय पडल्यार वेगीं उठय आमच्यो सांकळ्यो तुटय कुरपेन परतून नेटय देव मोकाळजान सजय अनंत देवा बापाक ताच्या एकल्याच पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तेगांत एकल्याक मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वाद दिवं आमकां। भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन।